आमी नावड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तीन आमी हरसियामी आमच्या राया कृत्या सोम्याची निसायकी वेची महिमा ताची करताम काविस्मे प्रतिदिन वाचता ताची वडविकाय रस्नावा करता ताची बळवंताय काव्या नवे येतामी नावड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तीन आमी हरसियामी आमच्या राया ताळे उबारू सोम्या करसिया हात वयर उबारू ताका बोब मारया सर्वांनी मेळोन ताका वर्णिया उपकारांक ताच्या अर्गामी दिव्या गावया नवे गितामी नावड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तीन आमी हरसियामी आमच्या राया म्हजी दया कर सैबा दिसभर तुका सुलो मारता तूं दुलोप आनी कनवळो तुका उलो मारतल्या थंय तूं माया मोगान भरलेलो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो क्रिस्तदय मगाळ भावनो आनी भयणीनो अपुर्बायेचें गीत आमी गायलें गावया नवे एक गीत म्हणून हात उबारन देवाक अर्गां दिवया ताका महिमा दिवया म्हणून आनी आयचो संदेश तोच जेजू आमकां आपयता आयच्या लितुर्जीचो संदेश वाचपाचो खलतेपणा मुखांतर देवाक महिमा दिवया म्हणून ग्लोरिफाय गॉड थ्रू ह्युमिलिटी देव खलतो निजाकी खुर्साच्या मोरना पर्यान खलतो जाल्लो आमकां ताच्या पेटला उदरान तो खलती जावंक आपयता सबार पोटी आमच्या जिवितांत आमी खलती जाल्या देवाच्या आदारान कृपेन त्या पासून आज देवाक आमी अर्गां दिवया आनी आमी वेळार देवाक खलती जावंक आनी ताका महिमा दिवंक चिन्नान आमच्या शब्दान आनी आमच्या करणेन महिमा दिवंक कृपा मागया देवाच्या आदारा विने आमकां खलती जावंक जायना देवाचेर होंदोण जी येत आसतना आमकां जाता कारण आज सबार संगती आसात आमी जल्मा दिवस आचरण करता आनी देवान दिल्ल्या उपकारांक अर्गां दिता तरी हें बलिदान जावं देवाक महिमा दिवचें दिसलें आनी ताची कृपा मागचें दिसलें एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया आज देवाक आमी अर्गां दिता आसतना आमी वेळार आमची उणेपणी अस्कत काय आमी वळखून घेवया सबार पोटी देवाक आमी कलती जावन ताका महिमा दिवचे बदलाक आमचीच महिमा वा आमकांच आमी उबारलां जावंक पुरो चिन्नान सुबदान करनेन तर आज देवा कडेन बक्षाने मागया काकुळत मागया सुम्याची काकुळत मागून सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदार देवा आनी तुमकां हांव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनाची तोंड सारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसोर संपार मेळिल्ली सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां हांव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता
सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आमची गरजो सम्याक आमी उबारया. सर पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर संपूर्ण देणी तुजे तावन उपसतात. आमची काळजां आनी मनां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती सडय. अशें तूं आमकां दिताय ती सगळीं बरीं देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मैपसान बळगून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. शिराकाच्या पुस्तकांतलें वचप. म्हज्या पुता तुजें काम कलतेपणान कर आनी लोक दान दान करतल्या मनशाचो मोग करता त्या प्रास तुजो चड मोग करतलो. जितलो तूं ओड तितलो तूं लानविकायेन चल आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड तरी कलत्याने दिल्ली महिमा तो मानून घेता. गर्विश्ट काळजाचेर कश्टांचो भार पडटा, पातकी पातकाचेर पातक दाळटा. गर्विश्ट मनशाच्या पिडेक वखत ना, कित्याक
खोटेपणाच्या झडान ताच्या भितर पाळां घेतल्यांत. शाण्या मनशाचें काळीज ओपारीनी आळता, चीत दिवपी कान शाण्या मनशाची आशा. देवाचें उतर हें देवाची उडुपकार. उदार मोनान देवा दुबळ्या दगडांक एक पिडार तुवें बांदला. पुण्यतिवोन देवाची सदरी मुखार संतोषता. आनंदान गीतां गायना म्हणून नाचतात उडता. देवा गीतां गया ताच्या नांवाक स्तुती करा. सर्वेस पोरताचे नाव ताची मुखार उल्हास करा. तुझ्या उदार मोनान देवा दुबळ्या दगडांक एक पिडार तुवें बांदला. आपल्या पवित्र मंदिरांत रावता तूं देव. अनाथांचो बापूय आनी विधवेंचो आधार जावन आसा. एकसुऱ्यान रावूंक तूं बिडार दिता. कैद्यांक सुडका देव सुकेस करता. तुझ्या उदार मोनान देवा दुबळ्या दगडांक एक पिडार तुवें बांदला. देवा तुझ्या उदारपणान येथेस पावस तुवें धाडलो. करपोनगार जालो तुजो स्वंत गांव नव्यान सुफोड केलो. थंय तुजे परचेन बिडार बांदले. तुझ्या उदार मनान दुबळ्या धाकट्यांक म्हण तुवें तयार केले. तुझ्या उदार मोनान देवा दुबळ्या दगडांक एक पिडार तुवें बांदला. तुझ्या उदार मोनान देवा दुबळ्या दगडांक एक पिडार तुवें बांदला. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वसाप. तुमी इस्रायेला बराबरी बरी कुडीच्या विश्वांनी पारकू येत तसल्या वस्तूंक लागीं सरूंक नांत. ती सिनाई पर्वता मुखार उबीं जालीं. उज्याचें आंकटें दाट काळोख मोडांची सावळी आनी वादळ तांणी पळयलें. तुतुरीचो आवाज आनी तरतरवपी उतरांचें गरजणे आयकलें. तीं उतरां तांणी आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून तीं प्रार्थी लागलीं. पूण तुमी सियोन पर्वताक जिवन देवाच्या शाराक सर्गींच्या जेरुजलेमाक लागीं सरल्यात. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाजाक जमल्यात आनी सर्गार
नांव दाखल जाल्लीं मालगडी भुरगीं जमातेक एकठांय जाल्यांत सर्व मनशाची जडती करतल्या देवा हुजीर आनी संपून केल्ल्या बऱ्या मनशाच्या आत्म्या समकर तुमी उबीं जाल्यांत नव्या सल्ल्याच्या मध्यस्थ्या जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्तप्रास अदीक अर्थाच्या शेणायिल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात देवाचें उतर हें देवाची वडुपकार सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय जय मोजेसू तुमच्या कांदार घेया आणि मुझे लागचे शिकावून तासो मी कित्या बोळ्या आणि कालत्या काळसा सोहा सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या एका साबाता दिसा जेजू फारिजावांच्या एक मुखेसाच्या घरा जेवणाक गेल्ले कडेन सक्कळी ताका पारोत करनासले जेवणाक आपयल्ले सैरे आपणाक पयल्यो आनी वयल्यो बसका विंचून काडटात तें पळोवन जेजू तांचे लागीं अशें सांगूंक लागलो तुका कोणी काजाराक आपयत जाल्यार तूं वचून पयल्ल्या जाग्यार बसनाका एका वेळा तुजे वरणी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयलां जावंक पुरो तवळ तुमकां दोगांयकी आपूण दिल्लो घरचो येजमानी येवन जागो हाका सोडून दी म्हणून तुका सांगत जाल्यार तुका लज जातली आनी तुवें निमाण जागो घेजय पडटलें देखून तुका जेवणाक आपयलां थंय वेताना निमाण्या जाग्यार बस तवळ तुका आपूण दिल्लो येवन तुका सांगतलो इश्टा ये वयर वचून बस तेदवा सांगाता बसलेल्या सर्व ओवळ्या मुखार तुका मान जातलो आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतालो आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो उपरांत आपणाक जेवणाक आपयलेल्या की तो अशें सांगूंक लागलो तूं कोणायकी बऱ्या फल्याक आपयतना तुज्या इश्टांक जावं भावांक जावं तुज्या सैऱ्यांक वा तुज्या ग्रेस्त शेजाऱ्यांक जावं आपोवंक वचनाका कित्याक तुवें आपयल्ले बरीच तेय तुका आपयतले आनी तुजें ऋण फारीक करतले पूण तूं जेवण करताय जाल्यार दुर्बळ्यांक पांगळ्यांक तोंड्यांक आनी कुरड्यांक आपय तवळ तुजें ऋण फारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हणून तुका संतोश जातलो उपरांत नितीवंताच्या जिवंतपणा वेळी तुवें दिल्लें तुका पाटी मेळटलें देवाचे उतर है वकनी तुका क्रिस्ता तळयो भेटून देवा गर्गां दिव्या जोरान जोरान बावळटान आनी आज सुमी आमकां पुरबायेचो संदेश दिता कित्याक म्हळ्यार म्हाका भोव पुरबायेचो आनी हांवें नियाळ केल्ल्या प्रकार आज पयले फावटी इतल्या वर्सां जावन आज उगडा पॅकडसो सुमयान देखून भोव पुरबायेचो संदेश आनी संदेश जावन आसा जशें हांवें सांगलें प्रस्तवनांत खालतेपणान देवाक महिमा दिवया ग्लोरिफाय गॉड थ्रू ह्युमिलिटी तर आतां खालतेपणान देवाक महिमा दिवचें मातय सुवांजेलाच्या उद्गारांत आमी आयकल्लीं तीं उतरां मॅथ्यू 11:29 मातय सुवांजेला 11
20 आनी 9 वळू कितें सांगता देवाचें उतर म्हणटा मॅथ्यू 11:29 मुझे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुझे लागचे शिका कित्याक हांव भोळ्या आनी खालत्या काळज असो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. मुझे जू तुमच्या खांदार घेया मुझे लागचें शिका हांव बोळ्या आनी खालत्या काळज असो आनी तुमकां काले मेळटा चॉकलेट मेळटा काले मेळटा समाधान मेळटा. समाधान खालतेपण सुमी शिकयता देखून खालतेपण सुमी असो एक शेगून देव खालतो देखून आमकां तो खालतेपणाक आपयता आनी खालती जावन ताका महिमा दिवंक तो आपयता. देखून हांवें म्हणचे बायबलान मस्त नियम आसात. देर आर मेनी प्रिंसिपल्स इन द बायबलाचे एक नियम जावन आसा खालतेपण. ह्युमिलिटी इज ए बिब्लिकल प्रिंसिपल. हे बायबलाचे नियम सुमयाचेंच देखून आमकां ह्या सुमयाक आमी पाती येवची सुमयाक लागीं सरची देखून खालतेपण आमचे नियम जाय आनी खालतेपणान देवाक महिमा दी जाय. आनी आमकां खालतेपण म्हणटना सुमयाचें खालतेपण नियाळता आसतना उडासाक येवचें देवाचें उतर खंयचें फिलिपिकारां बरयल्लें पत्रावळ स्वर 2:5 वळतावन कितल्या पुर्वेचें उतर पळया तें. फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:5 वळतावन 9 वळ वास घट्ट वास. तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावं सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लबदोन रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो कर मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विदेश जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलां. बरें तुमचें मन सुमया जेजूचें मन जावं म्हणालो देवाचें उतर म्हणटा कशें सुमी खालतो जालो देव जावन आसलो गुलाम जालो आनी ह्या मुखांतर देवान ताका उपरांत व्हरतो गेलो. तर खालतेपण देवाचो शेगूण खालतेपण बायबलाचे नियम सुरू जावन अखेर पर्यंत ते आमी पळयता बायबलान. तर आतां एक सवाल मोगाळ भावा आनी भयणी खालतेपण म्हळ्यार कितें? वॉट इज ह्युमिलिटी? क्रिस्तांव समर्थीचो श्रेश्ठ गूण म्हळ्यार खालतेपण म्हणटात. बायबलांतले वर्थे नियम खालतेपण. देखून खालतेपण ल्हान अस्कत आशिल्ल्यान दिवंक जायना. खालतेपणा वरवीं देवाक महिमा म्हळ्यार हांवें म्हणचे आज 3 संगती तुमचे मुखार हांव वांडटा हांवें नियाळ केल्ले प्रकार. देवाक खालतेपणा वरवीं महिमा दिवची म्हळ्यार आमी चिन्नान शब्दान कर्णेन देवाक खालती जावन महिमा दिवचें. बाय थॉट वर्ड एंड डीड. चिन्नान शब्दान आनी कर्णेन. आमचे बापा मागणें म्हणटा आमी सकडा म्हणटा तुमी म्हणटात. आमचे बापा मनान आसतना कोणी न्हिदोंक वचनात. दिसाक एक पोवटीपणी म्हणे आमी म्हणटा ते आमचे बापा मागण्यांत आमी म्हणटा अशें आमचे बापा सर्गींच्या कालें तुजें नांव पवित्र जावं. जेजून शिकयलां तुजें नांव पवित्र जावं म्हणून पूण तुजें नांव पवित्र म्हूण आमी सांगिना. Your name is holy. देवा तुजें नांव पवित्र म्हणना तुजें नांव पवित्र जावं. तर तें पवित्र जाय जाल्यार कोणें गरजेचें? कोणें? आमी न्ही हांवें तुवें. त्रास खालतेपणान देवाक आमच्या चिन्नान शब्दान आनी कर्णेन महिमा दिव्या म्हळ्यार तसो विशय. ताका आमी पवित्र करचे ताका आमी महिमा दिवची खालतेपणान. देखून आतां पयलो विशय नियाळ असो आज चिन्नान खालतेपण. चिन्नान आमी देवाक महिमा दिवचें कशें? थ्रू युअर थॉट. तुजें चिंताप देवाक महिमा दिवचें तसलें जाय. सिराकाचो बूक पयलें वर्साप आमी नियाळ्ळें. आमी परत एक पडी वाचया. सिराक चॅप्टर 3 तिसरो अवस्वर 17-20 वळ. आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकोंक मेळ्ळें खालतेपणा विशयान. सिराकाचो बूक अवस्वर 3 17-20 वळ. कितें बरयता? म्हज्या पुता तुजें काम खालतेपणान कर आनी लोक दान करतल्या
मनशाचो मोग करता त्या प्रास तुजो चड मोग करतलो. तुझें काम खलतेपणान कर थोडो लोक दान धर्म करतल्या मनशां प्रास चड तुजो मोग करता. खलत्यांचो आनी खलतें पर देवाक मानवता. खंडीत मुखार वास मुखार. जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल आनी सरेस्पराची कृपा तुका मेळटली. जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल तेवळ तुका कोणाची कृपा मेळटा? देवाची कृपा मेळटा. आनी एक वाक्य 11चें वास. कित्याक सरेस्पराची पदवी भोव व्हड तरी खालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता. सर्वेस्पराची पदवी व्हड पूण खालत्यांनी केल्ली महिमा तो मानून घेता. देखून आतां चिन्न आनी आमी कशें खालती जावचें एक दीस हो मनोभाव संवसारांत आसता. संवसाराचो मनोभाव वेगळो, देवाचो मनोभाव वेगळो, संवसाराच्यो वाटो वेगळ्यो, देवाच्यो वाटो वेगळ्यो. संवसारांची चिन्नां वेगळीं, देवाची चिन्नां वेगळीं. एकलो एक दीस रेतीरेक आयलो आनी एक दीस 5 दिसांची रेतीर 4 दिसां उपरांत रेतीरेच्या खेरीक मेळ्ळो. म्हणालो, फादर हांव अशें जियेलो संवसारांत. कशें जियेलोय? तो म्हणटा हांव अशें जियेलो म्हज्या जिवितांत देव ना, देवी ना, देवसारी ना, पाताकी ना फादर म्हणालो. कसलो एक मनोभाव हो संवसाराचो, हो खालतेपणाचो न्ही. हो म्हणालो हांव अशें जियेलो फादर सुमार एक 8 वर्सां. देव ना, देवसार ना, पाताक ना. देव ना म्हणलो हांव मिसाक वचना, सक्रामेंत ना, मागणें ना, घराय वचना. घरा मागणें करतात, घरा गेल्यार हांवें कालें करीचें, मागणें करीचें, देखून घराय वचना. सो देव ना, देवसार ना म्हणलो खंय गेलो विचारलें ताका. देवसार ना म्हणलो हांव खंय माट मंत्रां करतात तांच्या जाग्यार गेलो. आनी त्या माट मंत्रां करतल्या मनशांक हांवें म्हळें तुमी कालें जाल्यार करा, कालें पूण म्हजें आंग आपडूं नजो, म्हाका कांय घाल नजो, उदक जावं पिठो जावं तें जावं कांय घाल नजो. कांय जायना, कांय जावना फादर 8 वर्सां. देव ना म्हणलो मागणें ना, देवसार ना म्हणलो माट मंत्र करच्या जाग्यार गेला आनी तो म्हणटा पाताकी ना, कुमसारी जायना, मेसी ना. मागीर घालें ताचो एकच उद्देश खोलो, पयशे करी जाय. ताका पयशे देव जाल्ले, पयशे करी जाय म्हण गव्हर्मेंट जॉब, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांत आसा बरो सांबाळ. कांय त्या बॉसाच्या सकयल सेकंड रँक डिपार्टमेंटान मस्त पयशे सांबाळ मेळटा. पण हांवें लॉस कान घेवंक सुरू केलें, ब्रायब आनी लॉस कान घेवन आनी सांबाळ पुरो एकठांय करून 3 बँकांनी दवरलो दुडू, 3 बँक अकाउंट्स. आनी तो म्हणटा रेतीरेक आयला. विचारलें तर रेतीरेक आयलोय. बँक अकाउंट आसा तुका, देव ना, देवसार ना, आतां घाल्याक आयलो. तेंच फादर 8 वर्सां अशें जियेलो पण 8 वर्सां उपरांत म्हज्या डिपार्टमेंटान चोरी जाली आनी चोरी केल्लो मनीस म्हजो इश्ट, चोरी केल्लो मनीस म्हजो आप्त मित्र, क्लोज फ्रेंड. आनी ताणें म्हजी सिग्नेचर चोरयांक घालन पेपरार 3 लाखांचो माल चोरलो, 3 lakhs. आनी तो गेलो आनी हांव ताचे कडेन वचून विचारता म्हाका घाल्या कशें गेलें? तो म्हणटा म्हाका पयशे जाय आसले, म्हाका तूं नाका, वस. इश्टान सोडलो आनी हाका चोरी हाची सिग्नेचर घालून केल्ली न्हय, देखून डिपार्टमेंटान हाचेर केस घाली. केस जावन हाका कामांतलो काडलो, सस्पेंड आनी हाचे 3 बँक अकाउंट सीज्ड. एक पयसो मेळो ना. आनी उपरांत आतांतले करतले घरा वचोंक लज दिसता. देवसार ना म्हणलो आतां त्या जाग्यार की वचना, काल हें करचें म्हण कळोना 3 सुसायड अटेम्प्ट केले वन स्लो. आनी उपरांत एकल्यान ताच्या हातार हात घालो खंय, म्हणले पयशे घाले खंय हातार, ताका म्हळें खंय म्हणी रेतीरेक वच सायबा. देव आसा की पळय, हें मन इल्लेशें कालें कर, मनोभाव बदली, चेंज युअर एटिट्यूड. आयलो रेतीरेंत, हांव ताका पळयता फाटल्यान बसना, तो मुखार बसता. मुखार बसून कोणाय कडेन उलयना. हो 4 दीस देवाचें उतर आयकता, आयकून आनी क्रमेन एक सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार जातना हो सगळो हाची तकली पोंदा. ते फारिझेव पब्लिकान मागणें करूंक गेल्ले खंय, तो पब्लिकान सकयल पळोवन म्हणटालो खंय देवा तकली उखलोवंक सय जाय. वय असोच गेला बोल्ड आनी येवन म्हणटा फादर, हांवें ताका एकच सवाल केलें, ताची सगळी काणी आयकून. देव आसा गी? आसा. देवसार आसा? देवसारी आसा फादर.
तूं कोणाक पाती येताय देवाक तर तुवें होगडायिल्लें देव पाठीन दिता कीर्तन 113 7वी ओळ देवाचें उतर कलतेपण जर घालतेपण असो मनोभाव एक चिंताप आमचें तें आसा खंडीत ह्या चिन्नान देवाक आमी महिमा दिता तर देव कितें करता पळय कलती जाल्ल्यांक Psalm 113 7वी ओळ अपुर्वेचें उतर म्हाका भाऊ मोगाचें कितें म्हणटा पळय खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता दुर्बळ्यांक तो शेणांतलो वयर काडता कालत्यांक धुळींतलो उबारता दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा गे शेणांतलो तुम्ही शेणा पडला जावं प्रो शेणा पडला काय जाता पूण देव कालत्यांक धुळींतलो शेणांतलो आनी कडेन गोबरांतलो सयत बरयला गोबरांतलो सयत वयर बारता देखून मुगाळ भवानी बनी एका मनशान म्हाका सांगल्लें एक उतर म्हज्या काळजांत आसा हांव जीन बोर विसरना हें उतर आनी तें हांव आज तुमकां सांगता चिंतपान देवाक महिमा खालती जावन महिमा आत्मीक जिवीत म्हळ्यार स्पिरिच्युअलिटी इज नॉट अबाउट रायट अँड रॉंग हांव समा न्ही तूं समा न्ही हें समा न्ही नो आत्मीक जिवीत वा समा न्ही ताचेर बांदूना आमी आमचें आत्मीक जिवीत आयच्या दुसऱ्या वचपान म्हळें तुमी पळयत जाल्यार त्या संगतीचेर बांदूना देवाचेर बांदलां जेन्ना एका मनशान देवाचेर दिश्ट घाल्या आनी कलतेपणान देव कलत्यांक उबारता ह्या बायबलाचे नियम घेवन तो जियेता तर आत्मीक जिवीत स्पिरिच्युअलिटी इज ऑल अबाउट ह्युमिलिटी अँड ओबिडियन्स तुजें मौन आनी काळीज देवाक तूं खाल करताय जितलें तुजें मौन आनी काळीज देवाक खाल जाता तितलें देव तुका उबारता देखून आमी पळयत आसतना आमच्या जिवितांत आमचें चिंताप आमी बदली जाय संवसाराचें न्हय हो मनोभाव ना देखून चिन्नान वा कलतेपणान वा चिन्नाच्या कलतेपणा वरवीं देवाक महिमा दिवचें म्हळ्यार तें देखून कलतेपणाक विरोध घालें विरोध शेगून घालें कलतेपणा असो गर्व प्रायड गोज बिफोर फॉल आनी देवाचें उतर म्हणटा गर्व आसलो मनीस मरी मायन गायलें सुदी गायन ती घालें म्हणली तुवें किरकोळ्यांक ऊंस बारलाय गर्व्यांक खंडीत मन्यसो ग्रंथ काडा प्रोवर्ब्स 16:18 16वा वस्वर 18वी ओळ गर्वी चिंताप थंय पाड देवाक महिमा दिना कितें बरयता मन्यसो ग्रंथा वस्वर 16-18वी ओळ गर्व नाशाच्या फुडल्यान वेता आनी हंकार पडण्याच्या फुडल्यान प्राइड गोज बिफोर फॉल खंडीत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून देव आमकां आपयता आमी आमच्या चिंतपान देवाक खलती जावन कितें करी जाय देवाक महिमा दी जाय कितले जाणां तयार आसात सकडां एक हात की दोन हात दोनूय हात आसा 50% ना चिन्नान देवा करगां दिवची कलती जावन तळयो पेटून देवा करगां दिया अबुरबेन देव आमकां सांगता शिकयता दुसरें म्हळें उतरान थ्रू वर्ड उतरान कलती जावन कशें देवाक महिमा दिवची सबार बोडी संवसारांत आमी पळयता आतां हेरांक पळोवचें नाका आमी कोणाची बडाय उलयता थोडे बडी आमचीच हांवें केलां अशें केलां तशें केलां आय हॅव डन इट हांवें केलां म्हणटा हांव उतरांनी आमचीच बडाय उलयता पूण देवाचें उतर आमकां म्हणटा 1 Corinthians chapter 1 कोरिंथीयांचें पयलें पत्र अवस्वर 1:30 वळ पळया वडवीक उलोवंक सोदता कोणाची वडवीक उलोवंक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक कोणाची वडवीक उलय जाय सोम्याची वडवीक उलय जाय आमची न्हय आनी एका किर्तनान बरयलां किर्तन 115 पयली ओळ कितल्या बरोबरचें उतर कलतेपणा विशयान सांगता आमकां न्ही देवा आमकां न्ही बघा तुज्या नांवाक महिमा जावं म्हाका न्ही Psalm 115:1 देवाचें उतर आमकां न्हय सरेस्परा आमकां न्हय बगार तुज्या नांवाक फावो कर महिमा तुज्या नांवाक फावो कर महिमा देखून आमच्या उतरांनी देवाक
आमी महिमान दिसय आमच्या उतरांनी थोडे फुडें आमी मस्त संगती उलयता थोडी सड्ड उलयतात खंय हांवें म्हणचे कोण सड्ड उलयता तो सड पाता करता तें हांवें म्हणचें न्ही बायबल म्हणटा हांव म्हणना सड उलयल्यार सड पातका कित्याक आमचें उलोवणें पोकोळ मंगाळ बाबान म्हणे आमी उलयतना हेरा विशयान उलयता आमी उलयतना आमचीच बडाय उलयता देवाची न्हय देखून जाकोबो एक आवसोर वसा घरा वचून जिबेची बंदोबस्त करा म्हणटा न्ही यूज ऑफ टांग जिबेची बंदोबस्त हांव एक 2-3 उतरां तुमच्या मुखार दवरता कित्याक कशें देवाक आमच्या जिबेनी आमच्या उतरांनी अर्गां वा महिमा दिवयेत कालती जावन जाकोब म्हणटा जाकोबाचें पत्रावसवर 3 दुसरी ओळ वास दुसरी ओळ सकळ वाचूंक जायना थोड्यो ओळी पळया नियाळ करा आयका देवाचें उतर पुरो कितें म्हणटा जाकोबाचें पत्रावसवर 3 दुसरी ओळ साबार संगतींनी आमी सगळीं सुकोवन पडटा साबार संगतींनी आमी सगळीं सुकोवन पडटा सो कोण उलोवण्यांत केदीं सुकोवन पडना तो एक संपूर्ण मनीस जो कोण उलोवण्यांत चुकोवन पडना तो एक संपूर्ण मनीस सगळीं आपली कूड धामून दवरूंक तो सकता सगळी आपली कूड दामून दवरूंक शकता तो आनी पांचवी ओळ वास जीबी तशीच आमची जीब कितें म्हणटा जावं ती कुडीसो इलाणसो सांदो पूण व्हडल्या कारबाराची ती बडाय उलयता तो कुडीसो ल्हानसो सांदो पूण व्हडल्या कारबाराची बडाय उलयता एकल्यान कंतार म्हणलें कंतार न्ही कंतार गोंयची कंतार म्हणटात आमी मंगळूरची कोळयाळची पद म्हणटा जिबे विशयान एक पद हांव ल्हान आसतना आयकल्लें पूण आजून तें पद जावंक पुरो पूण ताका अर्थ हांवें आज जिबे विशयान वा हांगाचे जाकोबाचें पत्र जिबे विशयान सांगता देखून सड्ड उलयल्यार सड उळवळटा ती देखून हो पदांत अशेंच म्हणटा आनी म्हजो फेमस सिंगर आयवन नोरोडना म्हणून तो सरला हाताना पूण ताणें गीत गायलें तूं अजून उडा आसा म्हाका मागता देवा हाक मारून मागण्याक म्हज्या तिक्के कान दी एक नवे अजाप करून मनशाच्या जिबेक एक हाड दी म्हणटा तो ती अशी तशी गुंवता नाका जाल्लें वोंगता फोटी मारन चिकता आनी मर्यादा आपली विकता मागीर तो मुखार म्हणटा रसनारान मनशाक एक जीब दिल्या आमसोरी फुंकताना सूख केल्या देवान तूं सूख केल्या म्हणटा हो कित्याक हळुवळच्या जिबेक लगाम दिवनाय हाडाची गरज कित्याक समजोंक नाय हर एक जिबेची कृत्यां मेसून सारकें एक हाड कित्या बसोनाय जिबेची बंदोबस्त आतां मुखार वर्षां तातूंतसू 9वी आनी 10वी ओळ हें आयका उतर जाकोबाचें पत्रावसवर 3 9वी आनी 10वी ओळो कितें म्हणटा ते जिबेन सोम्यांक आनी बापाक आमी अर्सिता आनी तेच जिबेन देवाच्या सरक्याक रचलेल्या मनशाक आमी शिरापता त्याच जिबेन देवाक अर्गां दिता आनी त्याच जिबेन आनी एकल्याच्यो खोडी काडटा शिराप देखून उतरान देवाक आमी महिमा आमचे जिबेन मागीर मुखार 10वी ओळ त्याच तोंडांत हांव भायर सरता आशिर्वाद आनी त्याच सांगातास शिराप म्हज्या भाव भयणीनो अशें जावचें समाने म्हज्या भाव भयणीनो अशें जावचें समाने जर आमी आशिर्वाद आमच्या देवाचेर पातयत आमचो देव शिराप घालचो देव न्ही आमचो देव कसलो देव आशिर्वाद तर ताका महिमा तर आमची जीबी वा उतरां आमी सांबाळची देखून मदर तेरेसा एक फावटी म्हणाले खंय अशें बोवा पुरबायचें उतर तिणें म्हणलें तिका आतां सांतीन म्हूण पसारतात न्ही हय खंडीत सप्टेंबरान आनी तिणें म्हणलें खंय इफ युअर आयज आर पॉजिटीव दोळे इफ युअर आयज आर पॉजिटीव यू वील लव द वर्ल्ड बट इफ युअर टंग इज पॉजिटीव वर्ल्ड वील लव यू
तुजे दोळे सारके आसा तर तूं संवसार बरो म्हणून पळयताय. पूण तुजी जीव समा आसा जाल्यार संवसार तुजो हेरां तुजो मोग करतात. खंडीत देखून जिबेची बंदोबस्त हो उतरान देवाक अर्गां दिवचें गरज. देखून जेजू मातेवाच्या वांजेलांत वचोर 5-5वी वळू जेजून म्हणलें साम मदर तेरेसान मात्र म्हणलें न्ही पूण जेजून 8 भागेंत 1 भागी सांगलें. कितें मॅथ्यू 5:5 देवाचें उतर कितें म्हणटा? सादी बोळी कितली भागी, सादी बोळी कितली भागी, पृथ्वी जातेले तांचे पृथ्वी जातेले तांचे दायज. सादी बोळी. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. 2 विशय जाले देवाक कलतेपणान म्हळ्यार चिन्नान आनी शब्दान कशें आमी महिमा दिवची. आतां एक विशय उरला देवाक महिमा दिवचें चिन्नान शब्दान आनी करनेन थ्रू डीड. आतां करनेन देवाक कशें आमी महिमा दिवेत. आमच्या जिवितांत आमी मस्त कामां करता, मिसांव करता, मस्त व्हड व्हड कामां कशें महिमा दिवची. देवाचें उतर म्हणटा मॅथ्यू 5:16 माथ्यो वचोंजेला वचोर 5:16 वळ अशें म्हणटा तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार पळजळूं, तुमचो उजवाड मनशा मुखार पळजळूं, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी कोणाक महिमा दिवं? बाबाक. बऱ्यो करण्यो मुगाळ बाबा आनी बनी हाका आमी काकुळतीच्या वर्सा आसा. काकुळतीचें वर्स पाप साहेबान पापा फ्रांसिसान आमकां देवाची काकुळत गरज आसा म्हणून 3 संगती सांगल्यो. कोणाक एवढा आसा ती? आमी पातकी रियेकली, आमी पातकी, आमी पातकी, आमी दुबळी, आमी कलती. असो अर्थ घालें. वी आर सिनर्स, वी आर पुअर, वी आर हंबल. आमी पातकी, दुबळी, कलती म्हळ्यार असो अर्थ आमी देवाचेर होंदोन आसची. वी डिपेंड ऑन गॉड. खंडीत हरिएकाक आमी देवा आसाव. आमच्या जिवितान हरिएकाक करनेक बरी करणी करूंक खंडीत देवाचेर होंदोन आसा जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जर देवाचेर होंदोन आमी कितेंय करता तर देवाक महिमा जाता. देखून देव आमकां आपयता आमच्या करण्यांनी देवाक महिमा दी जाय. आमच्या मागण्यांत ती देवाक आमी महिमा दी जाय. मागण्यांत ती सुखांत देवाक अर्गां दिवंक सुलाभ खंय. पूण कितल्या जाणांक दूख जातना देवाक अर्गां दिवंक जाता म्हणजे न्ही दिजे. सुखांत हात वयर करयेत आनी देवाक अर्गां दिवं. तूं बरो देवा तें हें असो वय समा दूख जातना तूं खंय आय तो नांगी तो आसा. देखून म्हाका एका पदरापान एका रितीरेंत खंय आमी नवी शेटन आसतना सांगलें हिंदेची एक गात खंय. सुख में मुस्कुराना आसान है, सुख में मुस्कुराना आसान है, दुख में मुस्कुराना महान है. सुखांत आसो दिवंक बारी सुलाभ अर्गां दिवंक. पूण दुखांत अर्गां दिवंक तें कलत्यांक जाता. कोण देवाचेर होंदोन जियेता ताका जाता. तुमकां हांवें सांगलें हांव इज्रायल येता म्हणून. आनी म्हाका इज्रायलाक वचूंक आसलें एक अवकाश. पूण खंयचेय कारान कोण जाणा देव जाणा. देवान म्हाका विजा मेळोवन आज हांव वचना. हांवें देवाक इतलेंच म्हळें देवा व्हडणी. जॉबान म्हणलें खंय देवान दिलें देवान जालें. आनी हरसिल्लें जावं ताचें नांव आज हांव सांगूंक शकता. कित्याक शकता? ती देवाची खुशी. म्हाका कितें गरज हांव कोणाक पळयता तुमकां हांवें सांगचें. जर सुमयाचेर होंदोन जियेतात तर तांकां दुसरें कांय गरजेचें न्ही. ती खंत बेजाराय तें सोपान हें सोपान तें मिसांव हें मिसांव तें गरज न्ही. ताची दिश्ट हाचेर ना. ताची दिश्ट कोणाचेर देवाचेर. देवाचेर दिश्ट आशिल्लो मनीस देवाक अर्गां दिवंक शकता. तें मात्र न्ही. आज म्हजी मम्मी आसा हांगासर 60 वर्सां तिची संपयता आज मोनिकाचें फेस्त 60 वर्सांचो आज जल्मा दिवस. आनी तुमचे पैकी कोणी जल्मा दिवसाचेर आसात. हांवें कित्याक मम्मी सोडा आज काडचो. सुमार एक 15 वर्सां हांवें ट्रेनींग घेतलां ह्या जाग जावं 10वे उपरांत. 10 वर्सां उपरांत म्हज्या जिवितांत एक घडीत घडलें म्हाका फाटीं काडलें जालें.
आनी हांव ह्या जाग जाता म्हणलें धैर्य नातलें. एक विशेश व्हडलें एक घडीत जालें. 10 वर्सां हांवें 10 वर्सां काडल्यान कोणूय चिंतूं ना म्हाका अशें जाता. हो विशय सोडा विजा असो आनी तो ल्हानसो आज न्हय तर फाल्यां वर्शी येता केदाळाय वर्शी येता. पूण हें घडीत म्हाका म्हजें सगळें जिवीत वा म्हजें मिसांव वा एक ह्या जाग जावचे आशास आनी तेंच ना. कितेंय जालें कोणेंय म्हाका कारें केलें तें गरजेचें न्हय. गरजेचें हांवें घरा फोन केलें, मम्मीक विचारलें. 10 वर्सां जाल्यान मम्मी आस म्हज्या जिवितांत असले घडीत आयला. म्हाका येस म्हळ्यार मुखार वशीत, नो म्हळ्यार फाटीं. हांवें तिका सांगलें म्हाका घरा घेता गी फाटीं. तिणें दिल्लें उतर आजून उडा आसा म्हाका आजून. आनी हांव विसरना. आज तिका 60 वर्सां जालीं. हांवें म्हणचें म्हजी आवय एक प्रवा दीन म्हाका. कित्याक तिणें म्हळें पुता जर तुका देवान विंसला तर कोणेंय तुका फाटीं धाडूंक जायना. पूण जर देवान तुका विंसूं ना तुका मुखार वचोंकय जायना. देवान विंसल्यार फाटीं धाडूंक जायना. विंसूं ना जाल्यार तुका मुखार वचोंकय जायना. देवान दार दंपल्यार कोणेंय उक्तें करूंक जायना. पूण देवान दार उक्तें गेल्यार कोणेंय दांपूंक जायना. खाल जावया. आमच्या सुखांती दुखांती देवाक अर्गां दिवया आनी ह्या देवा तें जियेवया. पेटोवनेचो वेळ आमच्या उदारमनाची कानीक सोम्याक आमी दिवया. सोम्या आमकां आशिर्वादीत करूं. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सौतेली घेऊन आयल्या काल ते परी निर्मळ चिंचू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे राही म्हणून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही गाणी स्वीकार कर मोगाळ बापा आमकां सर्पितांव तुका ओड्या वयना सवे गे तूं आमकां बर आमचें जिवीत मोगान तुज्या स्वीकार कर मोगाळ बापा आमकां सर्पितांव तुका ओड्या वयना सवे गे तूं आमकां बर आमचें जिवीत मोगान तुज्या किती आशा तुझीच देणे जावरासा तुझे आशे तुझे कुशे काल सावरा कोण आसा. म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्ण आमकां फावो जाव. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळसां उबारुया. आमेन.
सर्वेस्पराक देव उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदर आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो इतले कनवळ्यान तुवें मनशाक असो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवंदार करून धाडलोय जे जेजू सवें तुका मानताले तेंच आमचेय सवें तुका मानूंक पाताक मातसो हेर सगळ्यान आमच्या गतीन जियो तुवें ताका पाठयलोय आदवान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुज्या कृपेची देणी उगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान सोडून घेतली देखून देवदूतांनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सरकारी संसार भरला तुज्या वैभवान ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे बाबा करूसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेच परी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी ह्यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेज मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावर्तसो गुट परगटुया तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर बाबा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची गुणारगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा लुईस पावल आमच्या गवळी बापा सर गवळी
सर याजक धार्मीक भाव भयणी तशेंच सर आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांक तूं सर्वांक प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरसर मेल्यान त्या आमच्या सर्व भाव भयणींची प्रत्येक जाण कोणा खातीर आज आमी मागोवंक आशेता. तांची सर्वांची तूं काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आवकार मरये देवाचे माये संगाती भाग्यवन जुजे तिचो पती भाग्यवन धर्मदूत आनी सर कोळें तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेसू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सुम्यांश केल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सदा सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळे पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सुरवंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशानतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमचे शिसांग म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशेप्रमाण तुका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुम येजू क्रिस्त आमकां कलतेपण शिकयल्लो कलतेपणाची देख दिल्लो कलतेपणाक आपोवणे दिल्लो. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्याक तुजें म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सोमिया जेजू स्वागत तुका दी तुजो सांगात म्हाका. सोमिया जेजू स्वागत तुका दी तुजो सांगात म्हाका. ए जेजू ये काळजां म्हज्या हर काळीज हे मोगान तुज्या. ए
तुजी भक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिल्लें तुजें बरेंपण केदें व्हडलें सर्वेस्परा. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां मनां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबनीची साखरी करूंक आमची उमेद सडत वसो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो. तुमची सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमीन. वचून येयात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशिता. सगळ्या काळजांक मोग तुजो करता. संवसार म्हाका कांयच नाका तूं एकलो सोम्या देवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशिता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशिता. तुजे सारके पेल्या थंय देखता.